फाल्यां व्हडलो प्रोग्राम आसा. आमचो देशाचो होम मिनिस्टर येता. माझी घर स्कीम लॉन्च करपाक. ती माझे घर कितें, गोंयचे सरकार इल्लीगल हाऊसेस आहात तेंका रेग्युलरायज करूंक दिता. काँग्रेस पक्षान तुमी आयकले, आमी असेंब्लीन रेग्युलरायजेशन करपाक अपोज केल्लो. आमी कितें अपोज केल्लो, हो कायदो हाडलो तो कित्याक अपोज केल्लो, कित्याक हो कायदो लोकांक फोंडां घालता. आनी आमी मेंटेन करतात हे फकत इलेक्शनाचे जुमला. कित्याक इलेक्शनाचे जुमला म्हणटात आमी, पयले तुमी जाणात आमी असेंब्लीन उलयल्यात तेन्ना कायदो दाखयलो, सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट दाखयले. सुप्रीम कोर्ट कितें करून इल्लीगल कन्स्ट्रक्शनाचे जजमेंट आफ्टर जजमेंट दिता. देखून केन्ना असलो कायदो हाडटात तेन्ना लोकांच्या फायद्याक कायदो हाडूंक जाय की कोर्टान गेले जाल्यार सस्टेन जाता. नाजाल्यार कितें जातलें, एश कोन्न हाडलो तो कायदो आमी अमेंडमेंट पासून मूव केल्ले. सांगपाक की असले अमेंडमेंट घाल तूं ते कायद्याक पास जावपाक. कित्याक एक पाटी तसले अमेंडमेंट आयलो जाल्यार सगळे लोक साल्वार जावपाचे. आज तूं पळय, लोक खुशेन एप्लिकेशन दितलो. एप्लिकेशन दित तेन्ना चिंतू, हांवें एक एप्लिकेशन केलें जाल्यार हांवें सांगलें जालें म्हजें घर इल्लीगल, हांव बरोवन दिता म्हजें घर इल्लीगल. हांव म्हजे घराचे जॉब दितलो, तुका फूल मेजरमेंट दितलो. हे सगळे इन्फॉर्मेशन सरकाराक आसतलो. कोण तुजे विरोध आहात तेन्ना सगळे इन्फॉर्मेशन तुजे काडलो आनी दवरलो. एक पाटी ही जजमेंट आयली हायकोर्टासून, हो कायदो कोर्स जालो, ते मटेरियल तेंगे हाती आसतलो, डायरेक्ट तुगे घर डिमॉलिश करपाक. आज पळय कितले कन्स्ट्रक्शन्स इल्लीगल आशिल्ले, कितले कोमुनिदादी एक्शन घेयल्लो. इतले वर्सां कित्याक एक्शन घेयल्लो ना, कित्याक सर्वेयर धाडूं जाय, एक एकल्यागे घराचे जॉब घेवपाक जाय. आनी ते कोत्त म्हणलोले सगळ्यांगे दम गेलो आनी ते म्हणपाक लागले बाबा आमकां टायम ना, पयशे ना, आमकां मेशिनरी ना, आनी सोडून दिले. हे लोक रावून उरले. पण हे पाटी तुमी एप्लिकेशन दिवन तुमचे पांयाचे कोराडे मातले तेन्ना हे डेंजर तुमचे जाता. सेकंड, आमी दाखयला, हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो, आमचे चड कोण गोंयकाराक बेनिफीट फायदो ना. कित्याक ते कायद्यान एक कंडिशन घायला, तुका कसलो वांटो आसा जाल्यार तुगे खंयचे भाटात. आनी तूं जाणा आमचे गोंयकार दुसरे गांवांसून लायक पेडणे गांवांसून आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले, नाजाल्यार दुसरी सांकळेसून आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयले. अशें करून कितले आमचे गोंयकार एक गांवांसून दुसरे गांवान गेले. म्हूण तेंगे मूळ गोंय गांवान तेंगे वांटो आसा, तेंगे शेअर आहा, तेंगे रायट आसा. असले आहा जाल्यार तुजें एप्लिकेशन करूं जायना. आनी तूं डिस्क्वॉलिफाय जात जाल्यार आनी केलें जाल्यार तूं वयल्यान 2 वर्सां जेली वयतलो. हें कायद्यान बरयलां आनी तुगे घर डिमॉलिश जाता. म्हूण आमगे गोंयकाराक कसलो फायदो आसतलो त्या प्रश्न चालू. आतां इलेक्शन जुमला म्हूण आमी कित्याक म्हणलें, तुमी हो कायदो सामको पळयलो जाल्यार आतां 4 तारखेसून स्टार्ट करतले. 4 तारखेसून ऑक्टोबराचे कायद्यान कितें म्हणलां, तुका 6 म्हयने दितात एप्लिकेशन, तुगे एप्लिकेशन फायल करपाक. आतां 6 म्हयने मागीर तो कोमुनिदादी धाडटलो आनी 6 म्हयन्यांनी तो डिसायड करतलो. मागीर तुका आनी एक अपील रायट आहा. आनी तूं पळय, ऑक्टोबर 6 म्हयने आनी एक 6 म्हयने म्हणल्यार 1 वर्स जालें, म्हणल्यार 2 ऑक्टोबर जालो. इतले एप्लिकेशन आहात तेन्ना तुगे डिसेंबराक पावतले. डिसेंबराक पावले म्हणल्यार इलेक्शनाक दारा लागीं पावले. आनी मागीर म्हणटले आतां लोकांक सांगतले बाबा आमी तुका साल्वार करूंक सोदतात, काँग्रेस आनी दुसरे पक्ष तुजेर एगेन्स्ट आहात,
आमी तूं आमकां वोट करात, आमी तुका साळगार कोतले, नाल्यार ते सगळ्यांक तुमकां तुमगे घर मोडटले आनी तुमकां काबार कोतले आनी अशें करून वोट बँक करपाक आनी वोट हाडपाक हे सगळे मांडणी तेंचे. आज पासून मुख्यमंत्री कितें म्हणटा, आमी तुमकां साळगार करूंक सोदतात, आमी तुमकां घर दिवपाक सोदतात, सगळे दाखोवपाक सोदतात, आमी सगळे विरोध म्हण तेंचे आनी आमी एगेन्स्ट आहात म्हण. हे फोट्यो. आमी कोणाचे विरोध ना, आमी पासून लोकांचे चिंततात, आमी लोकांचे पासून बरे चिंततात. म्हण तूं गाता तेन्ना तूं एक स्वीट पील दितना भितर वीक आहात तेन्ना अशें करून लोकांचें जातलें. सो दीस इज वाय आमी म्हणटात that this हो कायदो हाडटात ते and which is going to be presided by Amit Shah, Honorable Home Minister of India, is going to be a recipe for disaster for these poor people, who are especially those who will have their houses demolished by an act of the government. BJP Sarkar in charge केन्ना येयला 2012. 2012 पासून प्रॉमिस करतात लोकांक कायदो हाडलो. 2012 पासून आतां 2025 कितले वर्सां 12 वर्सां हे करपाक 15 वर्सां गेले तांकां कायदो हाडपाक. Why they didn't bring in the first year? Why they didn't bring in the second term? Why they are now trying in the third term? At the verge of or the door when the election is coming, you must look at that. Second, the law I spoke about Komlidar, but the law will apply equally relating to government land. Kidak government grant of government land cannot be done except by an auction. You understand it? So if government land has to be given by an auction, regularization of illegal constructions on government land is actually never recognized happily by courts because it is public property. And the government is a custodian of the public property. So therefore, कायदो हाडलो, लोकांक फोडयलो, लोकांक फुलयलो, कित्याक बरें हाडले म्हण आतां इतल्या वर्सांनी काँग्रेस पक्षान कांय केलें ना, काँग्रेस सरकारान कांय केलें ना, आमी केलें, हें बेश्टें फोडीन. So please be aware that this is nothing but a smoke screen. It is only to fool the people. लोकांक आश्वासन दिवपाक तुमचे आमी कोत्तात, दुसरे पक्षांनी दुसऱ्या सरकारान केन्ना केलें ना, हे गोंयांत जाता. तिसरो टर्न बीजेपीचो त्याच पयलीं आनी एक पाटी पर्रीकराचो आशिल्लो. कितें जाला? 4 टर्म बीजेपी आशिल्ले. You don't ask questions what 70 years back was not done. You have been here in the government so many times. Why did you not think of these people all this time? Why are you thinking only when the assembly election is going to come? 2016 BJP Sarkaran Regularization Act of Unauthorized Construction हाडलो. तेन्ना आमंत्रण दिल्ले सगळे लोकांक तुम्ही रेग्युलरायज करात आणि 10,000 रुपये एक एकल्याक येयले. 8,000 आणि 300 कितें एप्लिकेशन येयले. 10,000 into 8,000 8 कोटी आणि 30 लाख कितें जालें. कितें जालें ते एप्लिकेशनाचे? कितले रेग्युलरायज जाले? कोण हायले ते पैसे? आणि एक एकल्यांनी आर्किटेक्ट इंजिनियर काढून प्लॅन काढून सगळे करून सर्वे करून डॉक्युमेंट घालून लायले आणि सगळे गेले झिरो. समजून हांव कितें म्हणटा, हे सगळे दाखोवपाक फोटोवपाक कितें इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना 2016 2017 इलेक्शन जालें. आतां 2025 27 जानेवारी आमगे इलेक्शन जातलें. 26 काबार जालें, 27 इलेक्शन जालें. टायमींग पळय.